आता पासून किती रेडी झाले तुमची घराला? आतापर्यंत सेकंड फेजी वीस कंप्लीट जाते. ओके. आता हांव तुमचे सांगतलो केन्ना तरी आमकां धा घरां हँड ओवर करपाचीं. आमी चावी दिवपाचो कार्यक्रम जो आसा ती घर रेडी आसा. रेडी आसा ती दिवपाक जाय. जर मुख्यमंत्री जर वेळ आसा तर काणकोणांत नाल्यार ताणें म्हणटा कितें जाल्यार हांगाच तो पणजेच कार्यक्रम करुया अशें अशें म्हणणें आशिल्लें. आनी ती जवळ जवळ आतां ह्या सेकंड फेजींतल्यान वीस घरां आमी कंप्लीट कंप्लिशन जाय. सो ती वीस घरां पयलींचे म्हळ्यार कितलें चाळीस घरां आमी कंप्लीट जाय. टोटल तुम्ही शंभराचं कितें टार्गेट ओनेच्या वर्षा? शंभराचं टार्गेट ते आम्ही खूप जाता. शंभराचे अशें म्हणून म्हाका त्या वेळाचे शंभर म्हणटाले आसले. आता ते कंप्लीट करपाक आनी फाटल्या वर्सात आमकां वेट जाय करप की फाटल्या वर्साक आमकां इलेक्शनाच्या काळ पिरियडामुळे की सेकंड फेजीन जे कार्यक्रम हे सुरू केला आमी तो मेक बी सुरू केला. आनी आतां चवथी पयली आमी बरीशीं घरां कंप्लीट केली आनी दिली. आनी आतां तर म्हाका दिसता की फाटल्या वर्साक जर पळयलें की 1000 वॉलंटियर्स आतां आमचे आमचे कडेन रजिस्टर जाल्ले आसा. हाजे फुडें आनी गोंय भरांतल्यान येतले, तुमी सगळे येतले, त्यामुळे म्हाका दिसता की गोंय भरांतल्यान ज्या ज्या कडेन अशे प्रकारची स्थिती आसा ती घरां आमकां फुडें फुडल्या वेळांतल्यान सिद्ध करपाक जाय. आनी त्याच प्रमाणे तयारी आमचे सगळ्या वॉलंटियर्सून दवरली. आनी वायनाड आमी वचून आयले. वचून येतकच ही सद्य परिस्थिती आसा की आमी आयडेंटिफाय करपाचें काम सुरवात केल्लें आसा की आमी थंय वचून एक सदांचे एक 10 घरां बांदतले असो प्रकार आमी निर्णय घेतिल्लो आसा की आमी आतां पर्यंत आमचे 200 वॉलंटियर्स आसा वायनाड वचपा खातीर ताणी तयारी दाखयल्ली आसा. ती परत आमी हांव वतलो आनी ती घरां आयडेंटिफिकेशन करपा खातीर ती तेंचे आमचे लोकल जे कोण जे आसा भाजंदा पार्टीचे लोक किंवा अन्य संस्थाचे लोक आसा की तांचे कडेन घेवन तांचे कडेन विश्वासान घेवन जाय की आमी ही घरां आमी तेंचे आमी सुरवात करतले. सो आयज पासून कितले एस्टिमेट कॉस्ट ते म्हणलेले आसतले? 20-40 घरां आमी 40 घरांचे की अराउंड जसं 1 घरांक जसं जर सादारण जे व्हडले घर आसत जर जाय आमकां 8 ते 9 लाख पर्यंत 10 लाखाच्या भितर आमकां धाकटे आसत जर जायत म्हणजे जे 46 किलोमिटर किंवा 50 किलोमिटर आसत ते आमकां 7 ते 8 लाख म्हणजे ते श्रमदानान काम केल्ले मनीस म्हणजे तशें घराचे एस्टिमेट जो आसा सादारण 10-15 लाख पर्यंत जो कार्यक्रम हे वता की अशा स्थितीन जी आसली ती घरां कंप्लीट करपाच्या. थँक्यू.